मग तो एका दोंगरार गेलो आनी देवाक मागणें करून ताणें रात सारली. उजवाडटूच ताणें शिसांक आपयले, तातूंतल्या 12 जाणांक विचून काडले आनी तांकां धर्मदूत अशें नांवूय दिलें. ताची बरी सकाळीं येवन एका मळार रावलो. थंय तांच्या शिसांचो ओड जमो आनी जेरुजाल्या दर्या देगेच्या तीर आनी सिदोन थावन ताची उतर आयकूंक वा आपल्या पिड्या रोगांतले बरे जावंक आयलोलो पुस्कळ लोक एकठांय जालो आनी मेळे आत्म्याक त्रास दिताले तसलेय मनीस बरे जावंक लागले. ताचे कडसून एक गूण भायर सरून ताका बरो कोत्तलो देखून सगलो लोक ताका हात लावंक सोदतालो. पळय बाबड्यानो, जेजून मागण्यान रात जाल्ली. मागणें कितलें गरजेचें तें जेजून आपल्या जिवितांतल्यान आमकां दाखयलें. कसलेय निर्णय घेवंक वेता, कितेंय करूंक वेता, जेजू मागण्यांत वेळ सारता, बापा कडेन विचारता आनी बापाक जाय तेंच कोत्ता. मागण्यांतल्यान सुरती घेता आनी फुडें वता. वय बाबड्यानो, आमच्या जिवितांत तर आमच्या वावराचेर आशिर्वाद जाय. आमकां मागलेलें तर जाय, जाल्यार आमी मागण्यांत वेळ सारूंक जाय. कसलेय निर्णय हांव करूंक येता जाल्यार हांवें मागणें पयलें करूंकूच जाय. कितेंय हांव धंदो करूंक येता, कितेंय करूंक येता जाल्यार म्हाका मागण्यांत वेळ सारची गरज आसा. तेन्ना की म्हज्या धंद्याचेर म्हजेर आशिर्वाद पडटलो.